like, subscribe and get notified. Sudden cyclonic rains and wind brought down 4 trees at Bhumwada Tuam in Pernem Taluka on Wednesday. The cyclonic winds hit the village at around 3:30 p.m. The trees fell on few houses, whose roofs were damaged. No human injuries were reported. The Pernem Fire Services, Panchayat members and locals helped in removing the fallen trees. संदेश आरोपकर म्हणटा पयलीं तेजे घर आसा पयलीं त्या सायडीन आनी तेजे घरा टोटल 3-4 झाडां इनवॉल्व ओके सो म्हजो स्टाफ आतां काम करता आनी घरा आसल्या पत्र्याची शेड आसल्या कारणान वयर चडपाक जायना म्हणून आमी ताका सांगलें एक्सपर्ट गटर धाड म्हणून तेणी प्रोवायड केला आनी पावण वर लागतले डॅमेज बी कितें सर डॅमेज नायक म्हणून आसा पळय प्रकाश नायक ताजे घराचे फाटली पडवी आसा ती पत्र्याची शेड आसा ते डॅमेज आसा हे अरावंड 60-70 हजार आसतले ओके सर घरात पडलेले आसा ते फोन केल्या उपरांत कळटलें ओके सर ओके आता ह्युमन इंजुरी तशें कांय ना ह्युमन इंजुरी अशें कांय ओके वादळ कशें येवन हांगा घराचेर खूब लुकसाण जालें झाडां पडला दोनूय सायडीनी तशेंच लोकांच्या घराचे पत्रे हुबोवन गेले हांगा बोमवाड्यार आनी तांचें खूब लुकसाण जालें हेच्या खातीर तुमी कितें डिझास्टर मॅनेजमेंटा कडल्यान बी हे बी करून घेतले पंचायतीच्या थ्रू जे कितें जाता डिझास्टर मॅनेजमेंटाक ते तांकां जितलें आमचे कडेन जाता तितलें आमी तांकां हेल्प करतली तिनांक सुमार एक वादळ चक्रीवादळ कशें एक येयलें आनी एक उबे लायनीनच अशी सभोवताक जी घरां आसली ती प्रज्योत प्रकाश नायक यांच्या घराचेर सगळीं झाडां पडली 2 सायले एक 2 भेंडी अशी झाडां मोडून सगळीं कंप्लीट तांच्या घराचेर पडले आनी बरेंच नुकसान जालें तेंचें तेच उबे लायनीन ताच्या फुडें आनी एक सुनील नायक म्हणून तांच्या घराचे कंप्लीट पत्रे गेले उडोवन तशें किशोर नायक तांच्या घराचे गेले विजय नायक हांच्या घराचे एक उबे लायनीनच अशें वादळ कशें वचून तांचे मेजर ह्या घराचेर जे प्रज्योत नायक यांचे घर जे आसता न्ही ह्या घराचेर कंप्लीट खूपच लॉस जाले ओके डॅमेज भरपूर जालें निसर्ग कोण कितें जाता हें आयज हें व्हडलें उदाहरण आयज तुमी पळोवंक शकता हांगा कितें एकाच घराचेर म्हाका 4-5 घरां ह्या झाडां पडल्या खंय कोणाचे पत्रे गेले आनी अशा लोकांचे गेले की जेंचे कडेन आर्थीक परिस्थिती सारकी तेंची बिकट आसा सरकारान हेचेर कितें तरी करून इवन हांव पंचायतींतल्या वतीन सांगता की आमचे कडेन कितें जाता जाल्यार आमी एक कितें थोडी मदत करूं शकता परत आनीक आमचो एक आमदार आसा तेणी हेचेर लक्ष घालचो सद्याची परिस्थिती आतां हांगा हेचे सगळे नळे बिळे गेले ताका आतां मातशें कितें जाता जाल्यार आमदारान येवन तेचेर ताडपत्री घालची जाता जाल्यार की कित्याक आमच्याच गांवचे लोक सगळे टोटल कितले घराचेर इफेक्ट जाला टोटल घरां म्हाका दिसता आतां 1 2 3 4 5 घरां टोटल कितें तरी हें जालें मातशें ओके की हेतून कोणाचो हें करूंक शकना आमी पूण हें जालां तें खूब अशें वायट जालां कशें दिसता की ह्या टायमार पावसाच्या दिसांनी हें अशें जावप म्हटल्यार